म्हजें नांव नम्रता नायक, हांव खांडेपार शिगमोत्सव समिती यांचें बरो पयर जे जालें जे कितें वाळपय जालें तितून तेजी चूक नाशिल्ली, तो फक्त पळोवपाक गेल्लो थंय. बेश्टोच तरी तो एकलो गावलो म्हणून ते सगळे 30-40 जाणां तेंचेर चडल्या आनी असो मारप हें तरी खंयच्याच पारंपारीक खंयचेच मेळ करपाना. आनी खंयचोच जो मास्टर जो आपल्याक म्हणटा तो विघ्नेश नायक जाल्यार म्हाका दिसना तो पयलींच टायर्ड आशिल्लो, पियोन येयलेलो. इतल्यो बुरश्यो आमच्या लेडिजांक तेणें गाळयो मारल्या म्हणून हे सगळे गेल्ले बाबा उलोवपाक म्हणून, पूण तेंचे सगळे भुरगे येवन अटॅक करपाक लागले, तोणयो बिणयो घेवन येवपाक लागले. इनफॅक्ट ज्यो नाचता जे गडे घेवन नाचता त्यो तोणयो घेवन येवपाक लागले फक्त मारपाक म्हणून, सामकें अशें मारुनूच उडोवपाक म्हणून. आनी तेंचे सगळे भुरगे सुद्दां आमकां ट्रॅक करताले की मारून उडयतले तुमकां, मारून उडयतले. विघ्नेश हो मास्टर पॉयंट आवट करून म्हणपाक लागलो की हेका मारा. ते पुलीस सुद्दां कोणी काय येवंक ना वाचोवपाक त्या टायमार. मे बी थंय झगड्यो हेवटेन तेवटेन चालू आसतल्यो म्हणून पावोंक ना. बट आतां सद्याक तरी केस केला. तुमचो डिमांड कितें आसा? म्हणून सांगला डिमांड फक्त अरेस्ट करपाचो म्हणटा. अरेस्ट करपाचो डिमांड फक्त आतां मर्डर, एक्चुली इट्स मर्डर केस, हाफ मर्डर केसूच न्ही. तसले कितें मारप म्हटल्यार इतले रगत येवन सुद्दां बाबा हॉस्पिटलान वचपाक दिवना तेका. हॉस्पिटलान वचपाच्या टायमार सुद्दां येवन मारला तेका. आनी हो केस पळोवया आतां सांगला वाळपयच्या पुलीस स्टेशनान की करतले म्हणून कितें ते होप आसा करतले. सगळे होप धरून आसा. तो भुरग्यांक मारपाक गेले, एकल्या कितले जाण मारपाक गेले. ग्रुपाचे आनी आसा परत बॅन सुयोग ग्रूप आसा ताका एंटायरली गोवा बॅन करपाचो ही आमकां एक रिक्वेस्ट केल्या आमी. आनी जे सगळे आशिल्ले पळय मेळाचे तांकां मेळाचे म्हणजे गुंडे तांकां इतली सामकी कडक पनिशमेंट दिवपाची की फुडें आनी फ्युचरान ते कोणा कडेन अशें करपाक चिंतपाक जायना म्हणून. इतली आमी पुलिसांक रिक्वेस्ट केल्या आनी आमी होप करता की पुलीस रायट डिसिजन घेवन सगळें प्रोसेस इन सेक्शन सगळें कंप्लीट करतले. नाव कितें? संजना नायक.